इश्टानो, शिंपयेंतलीं मोतयां आयकूंक तुमकां येवकार. कार्ल मार्क्साचे धुवेन एक दीस आपल्या इश्टिणीक अशें म्हणलें, म्हज्या घरांत देवाक जागो ना. हांव देव नासतनाच व्हड जाल्यां. हांव एक नास्तीक. म्हाका देवाची गरज दिसना. पूण ह्याच दिसांनी हांवें जर्मन भाशेंतलें एक मागण्यांचें पुस्तक म्हज्या हातांत पडलें आनी तें हांव वाचतालीं. तांतलें एक मागणें वाचतच म्हाका अशें दिसलें, त्या मागण्यांत उल्लेख केल्लो जर देव आसा, हांव त्या देवाचेर म्हजो विस्वास दवरतलीं. तेन्ना ते इश्टिणीन अजापून कार्ल मार्क्साचे धुवेक विचारलें, खंयचें तें मागणें? तें मागणें तूं म्हाका दाखयशी? तेन्ना कार्ल मार्क्साचे धुवेन हळू ताळ्यान सवकास आमच्या बापा मागणें म्हणलें. आनी आमी जाणाव, क्रिस्तांव मनीस आमी जाणाव, हें आमच्या बापा मागणें जेजून पयिल्ले लोकांक शिकयिल्लें. जेजूच्या काळार लोकांचे मतींत देवा विशीं वेगवेगळे विचार आसले. देव म्हणल्यार खंय तरी पयस आसा, तो एक भिरांकूळ व्यक्ती, तो आमकां दिसना, आमी ताका पळोवंक जायना, तो आमकां ख्यास्त लायता, तो आमचेर रागार जाता, तो आमकां पिडाशिडा धाडटा. देखून आमी ताका शांत दवरूंक जाय. देखून देवाक आमी मनजातीची बळी दिवंक जाय, भेटो दिवंक जाय. अशें केल्ल्यान ताचो राग उणो जाता, राग देंवता न्हिवता. आनी देवाचें नांव काडूंक जायना. देवाक नांवच नासलें जुदेव धर्मान. ते अशें म्हणनासले केन्नाच, देव म्हाका दिश्टी पडलो अशें म्हणनासले. देवदूत म्हजे लागीं उलयलो अशें ते म्हणटाले. असल्या ह्या वेळार जेजून मागणें करूंक कशें शिकयलें. जेन्ना सिसांनी ताका विचारलें, आमकां मागणें करूंक शिकय सायबा, जेजून म्हणलें, आमच्या बापा सर्गींच्या. जेजून देवाक बापा, आमचे कोंकणी भाशेंत आमी वापरची उतरां वापरलीं जाल्यार म्हज्या बाबा, म्हज्या पापा, म्हज्या डॅडी, म्हज्या डाडा, आनी म्हजो पाय, अशें जी उतरां आमी बापायक वापरता उलो मारूंक, त्या उतरांनी जेजून देवाक उलो मारूंक आमकां शिकयलें. आमचो बापूय आमकां मोगाचो न्हय. देखून जेजून म्हणलें, आमच्या बापा सर्गींच्या. आतां ह्या मागण्यांत पळया 2 वांटे आसात. जो पयलो वांटो आसा तो देवाक वाखाणचो, आनी ती उतरां अशीं आसात, आमच्या बापा सर्गींच्या. म्हळ्यार सर्गी आसच्या म्हज्या बापा, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें नांव, म्हजें न्हय, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं. तुजें राज सताचें, नितीचें, शांतीचें येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी ती सर्गार आसा न्हय, तशी हांगा संवसारांत जावं. हो मागण्याचो पयलो भाग. आनी दुसऱ्या भागान आमकां कितें जाय
ते आमी देवा कडेन मागता. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. ग्रास म्हणजे खाण, जेवण. खंयचें खाण? फाल्यांचें, परवांचें न्हय. दिसपडतो, दिसाक तुका कितलें खाण जाय आसता तें खाण तूं म्हाका दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें तूं आमची पातकां बगस. आमी पयलें आमच्या दुस्मानाक आनी कोणा कोणाक बगसूंक जाय. तेन्नाच आमकां देवाचें बगसाणें मेळटलें. जशें आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें तूं आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका. ताळणी येता सगळ्यांकूच वायट करूंक. म्हूण देवा लागीं भक्त मागता, म्हाका तूं ताळणेंत पडूंक दिवं नाका. पूण वायटांतली म्हाका निवार. वायटांतली म्हाका निवार. सर वायट जें म्हज्या जिवितांत जाता तातूंतल्यान तूं म्हाका निवार. आनी शेवटाक आमेन. आमेन हें हिब्रू उतर. आमेन म्हणजे तशेंच जावं, वा संस्कृतांत ताका आमी तथास्तु म्हणटा. अशें मागणें पळया. आतां हें मागण्यांत म्हज्या बापा म्हणूंक ना, आमच्या बापा हें एकल्यान म्हणूंक जाता, पूण हें एका समुदायाचें मागणें. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. दुसरें, हें मागणें खंयच्याय धर्माच्या मनशान म्हणूंक येता. कित्याक हांगासर देवाक नांवच ना. बापय म्हणून देवाक उलो मारला. जात कात धर्म देश भास हे सगळें उतरून तें मागणें पलतडी वेता. तें विश्वव्यापी जाता, युनिवर्सल. इतलें अर्थाबरी तें मागणें. आनी हें मागणें इतलें सादें. शिकप नासल्या मनशान सयत तें तोंडपाट करूंक जाता आनी म्हणूं येता. उतरांय सादीं, एकदम सादीं उतरां. आनी हें काळजांतसून आयिल्लें मागणें. असलें मागणें जेजून शिकयलें. पूण हें मागणें आमचो क्रिस्तांव लोक म्हणटाना धांवता. आमच्या बापा सारकीं तुजें नांव. जशें कितें खंय तरी गाडी चुकता अशें ना. हें मागणें आमी भक्तीन म्हणूंक जाय. कित्याक हें मागणें जेजून शिकयल्लें मागणें. त्या मागण्याचो प्रभाव कितलो आसा तें सांगूंक जायना. पळयात, कार्ल मार्क्साची धूव देवाची वळख नासतना तिच्या कुटुंबांत, तिच्या फॅमिलींत व्हड जाली आनी ती आपणाक नास्तीक म्हणटाली. पूण जेन्ना हें मागणें तिणें जर्मन भाशेंत वाचलें, तें तिच्या काळजाक लागलें. देखून तिणें सांगलें, ह्या मागण्यांतलो जर देव खरोच आसा, त्या देवाचेर हांव विस्वास दवरतां. म्हणटच हें मागणें आमी भक्तीन म्हणुया, काळजांतल्यान म्हणुया. आनी ह्या मागण्या वरवीं आमकां आनी सर्वांक आमची शेजारी खंयच्याय धर्माची आसूं, खंयच्याय वर्गाची आसूं, कोणीय आसूं, तांचे पासत हें मागणें आमी मागुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.